प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव विजय बोंदेल तावन देवाच्या महिमे खातीर एक गीत. देवता आणि सदांस सदांस, देवता आणि सदांस सदांस, देवता आणि सदांस सदांस, देवता आणि सदांस सदांस. ताणे म्हाका ताचे खातीर आकारलो, हांवें ताका सदांच नाकारलो. ताणे म्हाका ताचे खातीर आकारलो, हांवें ताका सदांच नाकारलो. देवता आणि सदांच सदांस, देवता आणि सदांच सदांस, देवता आणि सदांच सदांस, देवता आणि सदांच सदांस. ताणे मुजे खातीर संवसार रचलो, ह्या संवसारांत हांवें ताका विसरलो. ताणे मुजे खातीर संवसार रचलो, ह्या संवसारांत ताका हांव विसरलो. देव सदां आनी सदांच सदांस, देवता आनी सदांच सदांस, देवता आनी सदांच सदांस, देवता आनी सदांच सदांस. एरासो जीव काणावें पाताका दारलें, एरासो जीव काणावें पाताका दारलें. जीव दिवन तासो ताणें पाताक निवारलें. एरासो जीव काण पाताका दारलें, जीव तासो दिवन ताणें पाताक निवारलें. देवता आनी सदांच सदांस, देवता आनी सदांच सदांस, देवता आणि सदांच सदांस, देवता आणि सदांच सदांस. हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. वय मोगाच्या न्हू देवाक सदांच आसा तरी आमी देवातावन सदांच पयस आसा. अजंत जावन आसलें म्हजें जिवीत केदाळ म्हज्या माथ्यार उदक वचून म्हाका क्रिस्तांव केल्लें गे. त्या क्रिस्तांवपणांत हांवें केल्लें येन्स कालें. देवान म्हाका रचलो तरी देवात हांव पयस आसलो. देवान म्हाका ताच्या महिमे खातीर आकारलो तरी हांवें ताका नाकारलो. हांवें हेरांचो जीव कसो तरी काडलो आसतलो, दुखोवन उतरांनी या कश्टवन, आनी ताणें ताचो जीव दिवन म्हाका आनी आम्हा सर्वांक राखलो आनी ससनाच्या जिवितांत वांटेली केलें. हें कंतार सकाळी येवंक 10-15 मिनटां वेळ मेळिल्लो. त्या वेळा देवाच्या आत्म्यान एक कंतार म्हज्या मतीन गेलें आनी त्या वेळाच बरयलें. केवळ 10-15 मिनटां भितर बरयल्लें. आनी आतां हांव क्रिस्तांव जावन आसतना कितें केल्लें गे म्हणून तुमकां कळ्ळें. आनी आतां ह्या वेळार हांगा येवन जायतीं उतरां, तशेंच जायतीं उतरां आयकून आनी हांगा येवन आयकून त्या देवाच्या आत्म्यान आमकां अभिशेक करन जेजूसो जाल्या उपरांत, क्रिस्तासो जाल्या उपरांत आज हांव कितें गे म्हणून तुमकांय आनी अशें सांगूंक एक आशेता कितें म्हळ्यार जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. देवाक जावं अर्गां ओगळाप मान महिमा स्तुती ससनाच्या ससनाक. आमेन.